आपले जे पवित्र सभेत खुशाल हे 34 आणि आयज आमची पवित्र सभा 20 तारीख नोव्हेंबराचे ह्या आयताराच्या दिसा आम्ही परब समारंभता आमच्या पात्रांचे संसाराचं सडवणार जेजू ख्रिस्त आमचे सेवाधर्मी परस आदवेंताच्या काळात सुरू जाता आणि ते सोंपता ह्या आईच्या आयतारा संवसारभर आमची परब समारंभता ती ख्रिस्त रायाची पूण आम्ही हांगा लोटले आमचा आस्कारी संवसाराचो सडवणार ताची आमी परब समारंभता आनी पोरबेक आमी सोगळीं बाराबर एकठांय आयला आमची पवित्र सभा आमची भुरगीं व्हडलीं जाणटीं आमची वतनी तयारी आमी केल्या 9 दीस तयारी केल्या उपरांत आयज परबेचो दीस आनी तेच भाशेन आमी एकवटान आयला कोवीड बी चलताले तरी आसतनाय बरें दिसता जायतो लोक आमच्या ह्या परबेक आयला आनी एक सांगप जेजू आमी तुमचो मुख करता आनी सगळ्या पावपणाच्या नात्यार आयज तरेकवार कार्यक्रम आमचे आसतले जावं आमचे गॅरमेस आसा मागीर फुटबॉल गेम आसा सांजे तियात्र आसा आनी ही उमेद आमी आयच्या दिसा सगळीं उमेदीन आसतली आनी आमी चालू दवर तुमकां सगळ्यांक म्हज्या पदाधिकाऱ्याच्या नांवान पदवी करून दिवपाक आसता म्हज्या नांवान आमच्या सगळीं परबे पवित्र सभेच्या नांवान लोकांची रिक्वेस्ट करा आनी सगळ्याच्या नांवान तुमकां सगळ्यांक हॅप्पी फीस्ट